देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमैस्तांक जो कोण म्हाका सत म्हणटल्या येलाना पैकी एकल्याक पत्का कारण जाता जाल्यार ताच्या गोमट्याक एकदां त्या फातर बांदून ताका दर्यांत उडोवचें बरें. जर तर तुजो हात पातका कारण जाता जाल्यार तो खातन काड, पाय जावं पुरो दोळो कोंकून काड. हें सकड जेजू क्रिस्ताची उतरां आयकत आसतना आमकां कठीण म्हणून बगतात, मात्र न्ही हें जर तर आमी केलां जाल्यार खंडीत कोणी वाचूंक शकना. मात्र न्ही एक मनीस पातकी म्हणून हांगासर समजता. ह्या एका उतरा मुखांतर देवान म्हजो आनी तुजो कितलो मोग केला म्हणलें आमकां आज कळीत करून दिता. जर तर आमकां ह्या संवसारांत जियोंक सोडलां जाल्यार आज म्हणसर ते देवाची कृपा मात्र जावन आसा, देवाचो मोग मात जावन आसा. कित्याक जो हांव सगळ्यांचे चॅप्टर 3:16 म्हणटा, देवान ह्या संवसाराचो म्हळ्यार म्हजो आनी तुजो इतलोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिलो. कित्या पसत ताचे थंय बावार्थ दवरल्या हर एकल्यांनी सासणीक जिवीत जोडीचें म्हणून बापाची कुशी जावन आसली. वय भाव भयणीनो, आज हर एक मनीस पातकी म्हणून रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांत 3:23 थंयसर सांगता, वय जेजू लागीं व्यभिचार स्त्री एक थंयसर लागीं हाडल्या वेळार हर एक मनीस पातकी म्हणून थंयसर हर एकल्यांनी दाखयलें. कित्याक पयलो पाताक केल्लो फातर उडोवन दी म्हणलें आनी सकड थंय थावन गेले. कोणीय मनीस भाग्यवंत ना, मगर हर एक मनीस पातकी आदांव तावन धरन हर एक मनीस पातकी. पूण देवान आमचो इतलो मोग केलो की आमच्या कुडींत पाताक सोडून दुसरें कितेंच नासलें, पूण आमची कूड जेजू क्रिस्तान मोलाक घेतल्या. कित्या पसत म्हळ्यार ताचो निवास म्हज्या कुडींत जावचे पसत, ही कूड मंदीर जावचें पसत. आनी कोरिंदरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत चॅप्टर 3:16 थंयसर सांगता, तुजी कूड देवाचें मंदीर जावन आसा. जेजूचो आत्मो तुजे भितर जियेता आनी तुज्या स्वंत कुशेक न्ही तुका बांदून हाडला, तुज्या स्वंत कुशेक जियोंक न्ही, बगर तुका मोलाक घेतला म्हणटा. कित्याक देवाची महिमा तुज्या कुडी थावन परगट जावंक वय आज जेजू क्रिस्तान आम्हा सर्वांक मोलाक घेतला. त्याच्या रक्तान आज आमच्या पातकाचे पारीकपण जेजू क्रिस्तान घेतलां. जर तर हांगासर देवाच्या उतरा प्रकार पळोवंक गेल्यार देव सतेवन जावन आसा आनी म्हजें तें पाताक जेजू क्रिस्ताच्या कुडी वयर घालन ताणें ते कुडीक दंडन दिलां. कित्याक त्या क्रुसार काडलो जेजू क्रिस्त म्हजे पसत आनी तुजे पसत. वय भाव भयणीनो, कित्याक ताचें आमची कूड मंदीर करूंक म्हळ्यार ताच्या निवासाक योग्य करूंक आमचे भितर तो जियेता. कित्या पसत आमी मीठ जावंक, आमी रूस दिवंक, देवाची महिमा आमच्या कुडीच्या हर एका अंगा मुखांतर परगट करूंक आनी आमी जिवंत मंदिरां जावन देवाच्या महिमे खातीर जियोंक, देवाक अर्गां दिवन ताची स्तुती करून सासणीक जिविता पसत जियोंक आमकां देवान आपोवन दिलां. ह्या संवसारा पसत न्ही, बगर देवा पसत. आज ही उतरां वाचता आसतना देवाचो मोग आमी नियाळ करया. आज आमची पातकां आमी पळोवंक गेल्यार खंडीत देवान आज आमकां नास करीचें आसलें, पूण देवान आमचो मोग केला. आमकां नासा पसत न्ही, उजा पसत न्ही, बगर सर्गा पसत ससणीक जिविता पसत जिवा पसत आमकां जिवंत दवरलां. आमेन.